पिताचे पुताचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन. आयज जेजूच्या कुर्साची वाट म्हज्या जिवितांत. मोगाळा बापा, तुज्या पुताची कुर्साची वाट आमकां सगल्यांक न्हंयत सोडवणेची बरी खबर, पूण त्याच बरोबर आमच्याच जिवितार नदर मारून नियाळ आनी मागणें करूंक एक पदवेदार उपाय. आयज ही कुर्साची वाट करून आमी आमच्या जिवितार नदर मारूंक सोदतांव. आमकां पवित्र आत्म्यान भर आनी आमचें जिवीत न्हवसरूंक आनी त्याच बरोबर आमच्या जिवितांत आमी बरें करतांव तें पळोवंक आमकां आदार दी. पयलें स्थान. जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करतां तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसात तांकां आतां कसलेंच कास्तीचें फर्मोण ना. म्हज्या जिवितांत जिन्सां भासांचीं फर्मोणां पडत आसात. थोडीं म्हाका आवडटात, थोडीं आवडनात. एक वस्त मात खरी, सोंपेपणी हांव म्हजो गुन्यांव करूंक कबूल ना. आनी हाकाच लागून जावं म्हज्या घोराब्यांत, घोव बायले मदें, भुरग्यां आवय बापाय मदें, माय सुने मदें, जावं म्हज्या समुदायांत वो हांव वावर करतां त्या जाग्यार जायतीं दुसंगां जावंक पावतात. मागणें. म्हज्या जिविताचेर हांवें काल्तिकायेन नदर मारूंक आनी बरें आसा तें मानून घेवंक आनी चुकता तेन्ना दुसऱ्यांनी म्हजेर फर्मोण मारचे आदीं हांवेंच म्हजेर फर्मोण मारूंक म्हाका शिकय सौम्या. पूण चुकता तेन्ना लेगून तुज्या एकवटांत हांव आसल्यार कसलेंच कास्तीचें फर्मोण म्हाका ना म्हूण म्हज्या काळसा मनांत रिगोय सौम्या. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकूत आमची कर. दुसरें स्थान. जेजूच्या कांदार कुरीस घालतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करतां तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. ताणें कसलेंच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांत कसलीच लोबाडी मेळूंक ना. ताची निंदा केली, पूण ताणें परतून निंदा करूंक ना. ताका दोगदायताले तेन्ना तो धमकाय नासलो, पूण नितीन मनसुबी करता ताच्या हातांत ताणें आपलो जीव सोडलो. कुरीस आमच्या जिविताची गरजेची बाजू. ते कोणाक चुकोनात. म्हज्या जिवितांत कुरीस आसातूच. थोडे भायल्यान दिश्टी पडटात जाल्यार दुसऱ्यांची फकत म्हाकाच खबर आसा. देखूनच जेजू आमची सोडवण करतलो जाल्यार कुर्साची वाट विंचून काडटा. म्हज्या जिवितांत कसले कुरीस आसात आनी तांकां हांव कसो वेंग मारतां. मागणें. म्हज्या कुर्साक हांवें मोगान वेंग मारूंक आनी ताचो उपयोग करून म्हज्या भावा भयणाक आनी समाजाक बरें करूंक म्हाका शिकय सौम्या. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकूत आमची. Kagut sarang deva, kaklut koronda goy, bukon valian deva, gonyao poso.
तिसरें स्थान जेजू पयले फावट धोरणीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. मोक्षाचें मन धरूं नाकात, सुकी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरीं तुमचे वोन व्हरती म्हूण समजात. आप आपणाच्या फायद्याचें चिंतूं नाकात, पूण दुसऱ्यांच्या फायद्याचें चिंतात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. म्हज्या जिवितांत हो की व्हडलो कुरीस ल्हान कालतो जावंक, दुसऱ्यांच्या फायद्याचें चिंतूंक आनी दुसरीं म्हजें वोन व्हरती म्हूण समजोंक. एकाच उतरान जेजूची भावना म्हजी करूंक. आनी हांगासरूच हांव जायते फावट पडटलों. मागणें. मोचें गर्व, मोचें आपलेपण, मोचें आपस्वार्थपण म्हाका खाला आपटिता तेन्ना तुजो हात म्हाका दिवन म्हाका उठोय सोम्या. काकलोत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची चवथें स्थान जेजू आपल्या आवयक भेटटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. भुरग्यानो, सोम्याच्या एकवटांत तुमच्या आवय बापायक मान दियात हें सारकें. तुज्या आवय बापायक मान दी हो पयलो कायदो आनी ह्या कायद्याक अशें बासायलोलें आसा. तुमकां बरें जावचें आनी लांब ओंक ह्या संवसारांत तुमकां मेळचें. आमच्या आवयांच्या मोगाचेर नियाळ करुया. म्हजे मांयचो कितलो मोग हांवें अणभवला. तिच्याच मोगा वरवीं हांव देवाचो मोग अणभवूंक पावलां. हांव ल्हान आसतना तिणें म्हाका आपुरबायेन वेंगयला, म्हाका शाळेक पावयला आनी कांय फावटी म्हजी शाळा सोंपोसोर दारा भायर बसून रावल्या. हांव वाडटां वाडटां म्हजें हुस्कें करीत रावल्या. हांव पिडेंत पडल्यार आपल्या जेवणाचें पासून विसरोन म्हजे खातीर ती बसून रावल्या. कितलो म्हूण हांवें म्हजे आवयचो मोग अणभवला. मागणें. जेजूची आनी आमचे माये मारिया, म्हजे आवयचो मोग विसरूंक म्हाका केदींच निर्मी नाका. काकलोत आमची कोर सोम्या. Patkanche kondovo magani dolto kol rebantlo karmaka nirmol korundovo. पांचवें स्थान सिमांस रेंकार जेजूच्या कुर्साक कांद मारता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. एकामेकाचो भार काडात आनी अशें करून तुमी क्रिस्ताची समूर्त पाळटल्यात. सिमांस रेंकार जेजूच्या कुर्साक कांद मारता. केदें बाग ताचें. आयज लेगून म्हज्यान जेजूच्या कुर्साक कांद मारूंक जाता. जेन्ना हांव म्हज्या भावा भयणाचो भार काडटां, तांच्या जिविताचें ओजें ल्हव करतां, तेन्ना हांव जेजूच्या कुर्साक कांद मारतां.
मागणे जावं म्हज्या घरांत जावं हांव वावर करतां थंय वो म्हज्या शेजाऱ्याक जायतो लोक अच्याच्या बाराकाल चेपलोलो म्हाका मेळटा तांकां आदार दिवंक वो तांकां सांगात दिवंक वो एक बरें उतर दिवंक म्हाका शिकोय सोम्या काकलूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची कर. 6वें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. हांव भुकेल्लो तेदना तुमी म्हाका जेवंक दिलें. हांव तानेल्लो तेदना तुमी म्हाका पेंवंक दिलें. हांव परदेशी आसुल्लो तेदना तुमी म्हाका घरांत घेतलो. विंगडो आसुल्लो तेदना तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें. वायटांत आसुल्लो तेदना म्हाका पळोवंक आयिल्लीं. तेदना भागिवंतां ताका परतेपाळून म्हणटलीं, तोर सायबा केन्ना तुका आमी भुकेल्लो देखलो आनी तुका आमी जेवंक दिलें. जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. जेन्ना हांव म्हज्याच घरांत दुसऱ्याच्या उस्क्या कोतींत वांटो घेतां आनी ताका चीत दिवन आयकोतां, जेन्ना घरांत आसलोल्या पिडेस्तांची वो म्हाताऱ्यांची हांसत्या तोंडान सेवा करतां, जेन्ना हांव ल्हान भुरग्यांक शिकयतां, जेन्ना हांव म्हज्या शेजाऱ्यांक पेट दितां वो एका दुखेस्तांची दुकां पुसतां, तेन्ना हांव जेजूचें मुखामोळ पुसतां आनी ताचें मुखामोळ म्हज्या काळजार चापून येता. मागणे आयज तुजें मुखामोळ खूंय आसा तें सोदूंक म्हाका शिकोय सोम्या. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कर. गीता सॉंग I11 तिसरो श्लोक पेज नंबर 120. Musukunyam koros Aisa olgun geta Sodans mochim padon Mochim mukar teuta. 7वें स्थान जेजू दुसरे पावट दोरनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. म्हणटोच हांव वसोक्त म्हूण म्हाका बेमान केलो म्हूण वेगवेगळ्या गरजांक सांपडलो म्हूण दुमाळो भोगलो वो तरेतरेच्या अडचणींनी चेपलो म्हूण परवाच ना. क्रिस्ता पासत हें सगलें गोतींत हांव मुरगोडटां. कित्याक जितलो हांव ओसोक्त तितलो हांव क्रिस्ताचे शक्तीन शक्तिवंत. जेजू दुसरे पावटी धोरणीर पडटा आमकां शक्तिवंत करूंक. आमची असोकताय तो आपणाचेर घेता. हाकाच लागून भाग्यवंत पावलो आपल्या असोकतायांची पर्वा करिना, कित्याक तो जाणो की आपूण असोक्त तेदना क्रिस्ताताय आपूण शक्तिवंत म्हूण. हांव पडटां तेदना म्हज्या असोकतायांक लागून म्हजेर निराशीपण येताशें दिसता तेदना पडलोल्या जेजूचेर नदर मारून गोठाय घेतलो. हांव असोक्त तेदना हांव शक्तिवंत कित्याक म्हजी शक्ती क्रिस्तातावन येता. मागणे जेजू मोगाळा म्हज्या हुस्कोतायांनी तूंच म्हजें बळ जा.
म्हज्या ओज्याच्या बाराकाल चेपोंक आमकां दिनाका, पूण तुजेर दोळे लावून आनी तुज्या हाताक दवरून नव्यान उठूंक म्हाका शिकय. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कर. 8वें स्थान जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. देवा मुखार नितळ आनी निश्कोलंक भोगतीपण म्हणल्यार हें: अनाथांक आनी रांड बायलांक तांच्या दुखी कोंतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेळेपणांतलो निगूत रावंक. म्हजो धर्म फकत दुकां घडोवन, फुलां घालून, वाती पेटोवन वो असल्याच भायल्या वस्तूंचेर दवरलेलो आसत जाल्यार जेजून जावं जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जावं आपल्या दोंगरा वयल्या प्रवचनांत म्हणल्यांत तीं उतरां म्हाका लागतलीं. पूण म्हजीं दुकां, वाती, फुलां जेजूक मानवतलींच जाल्यार जें भाग्यवन जाकोब सांगता तें हांवें करचें पडटलें. मागणें. खरो धर्म कितें? तुका हांव कोरेपणी केन्ना आनी कसो मानवतलो तें म्हज्या काळजांत गोट रिगोय सोमया. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची आमची कर. तुजेर चुकला सायबा, तुका सन्मान केला, तुजे नदरेन जेवाय हांवें सायबा केला. 9वें स्थान जेजू तिसरे पावट दोरनीर शेवटोता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. तुमचे खातीर हांव कोश्ट सोंसतां ते कुशालकायेन सोंसतां. आनी हे पोरी क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर मुणगे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हज्या आंगार भरून हाडटां. जेजूचे कोश्ट ताचे कुर्साचे वाटेंत सोंपनात, ते आयज चालूच आसात. एके भाशेन तो आयज पडत आसा. ते कोश्ट म्हज्या जिवितांत चालू आसात. देखूनच जेन्ना हांव म्हजे कोश्ट भावार्थान आनी कुशालकायेन सोंसतां तेन्ना जेजूच्या कोश्टांक म्हजेय कोश्ट एक करतां. मागणें. म्हज्या कोश्टाच्या बारान हांव शेवटोतां तेन्ना हांव थंयच रावना जावं, पूण भावार्थाच्या बोळान नव्यान उठूंक म्हाका शिकय सोमया. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. 10वें स्थान जेजूक विंगडो करतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. तुमी सोगलीं देवाचीं भुरगीं क्रिस्ताच्या एकतारांत पवित्र स्नान घेतलां तितलीं तुमी क्रिस्त नेसल्यांत. म्हज्या पवित्र स्नाना दिसा म्हाका धवें आंगवस्त्र न्हेसयलोलें आनी हें न्हेसयतना याज्ञिकान हीं उतरां म्हणलोलीं: तूं नवी रोचना जालाय आनी क्रिस्ताक न्हेसलाय. ही दोवी न्हेसण तुजे वडविकेची भायली कुणां जावं ती तुज्या सोयऱ्या दायऱ्यांचे शिकवणेच्या आदारान सासणाच्या जिविताक पावो पुर्यान निर्मळ सांबाळ.
केदें व्हड भाग म्हजें क्रिस्ताक न्हेसोंक. आजून पासून कितलें धोवें म्हज्या पवित्र स्नानाचें न्हेसोण आसा काय. हांव क्रिस्ताक न्हेसलां म्हूण म्हजें जिवीत म्हजे भोंवतणच्या मनशांक एक भायली खुणा. मागणे. म्हज्या पवित्र स्नानाच्या धव्या न्हेसण्यांतलो विंगडो जावूंक वो तें मेळें करून तशेंच सांबाळूंक केन्नाच निर्मी नाका सोम्या. काकलोत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. Suti kotai tena, nidin formon matai, monsu bidarache, shinhau kosokore. 11वें स्थान जेजूक कुर्सार किडायतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. पातकी कुडीचो भोस्म जावन ह्या फुडें आमी पातकाचे गुलाम जायना जावंक आमचें आदलें सोयंब ताचे बोरी कुर्सार किडायलां म्हूण आमी जाणव. क्रिस्ताक कुर्सार किडायलो तेदना ताचे बरोबर म्हाकाय कुर्सार किडायला म्हणगे म्हजें पातकी सोयंब कुर्सार किडायलां. म्हज्यान आयज पातकाचो गुलाम जावंक जायना. पातोक म्हज्यांत भितर सोल्लां जाल्यार तें हांवें कुर्साक किडावपाची गरज. मागणे. पातकांतलो म्हाका निवार सोम्या, पूण म्हजे ओस्कोतायेक लागून पातकांत हांव पडटां तेन्ना म्हजें पातोक बोगोस सोम्या. काकलोत आमची कोर सोम्या. काकूळत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू कुर्सार मोरता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जेवचे खातीर ताणें अशें केलें. ताच्या गायांनी तुमी बरीं जाल्यांत. तुमी सांडलोल्या शेळयां पोरी भोंवताल्यात, पूण आतां तुमच्या खोऱ्या गवळ्या आनी राखण्याशी देवान तुमकां परतून हाडल्यात. जेजूचें मरण उफराटें वो कसलेंच मोल नासलोलें न्हय. ताच्या मरणा वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळी. ताका कसलोच गुन्यांव नासलो तोरूय तो आमच्या पातकांचो भार घेवन आपूण एक पातकी कसो मेलो. आमी पातकी कोरी, पूण ताच्या गायांनी आमी बरीं जाल्या. आमी सांडलोलीं वो दुस्पटलोलीं आसल्या आनी ताणें आपल्या मरणा वरवीं आमकां एकठांय केलीं, एक पर्जा केली. म्हज्या पातकांचो भार जेजून आपणाचेर घेतला. हांव ताच्या हिंडांतली शेळी. म्हज्यान ताचे सोरशिल्लो वो म्हज्या भावा भयणां सोरशिल्लो पयस पयस भोंवंक जायना. मागणे. पातकाची वो म्हज्या भावा भयण्या सोशिल्लो पयस वचपाची म्हाका ताळणी येता. तितलेय पावटी तुज्या कुर्सार नदर मारून असल्या ताळण्याचेर चोयत व्हरूंक म्हाका आदार दी सोम्या. काकलोत आमची कोर सोम्या. काकलोत आमची कोर. Maka saiba bore,
13वें स्थान जेजूक खुर्सा वयलो देंवोवन ताचे मायेच्या गोपांत घालतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. आमी पवित्र स्नान घेतलोल्या वेळार आमकां क्रिस्ता सोवें निकिपिल्ली आनी ताचे सांगाता आमी मेल्यांव. हे पोरी, जशें क्रिस्ताक बापाचे मोहिमेवंत पदवेन मेलेल्यांतलो जिवंत केला, तशें आमचें जिवीत नवें जालां. आमच्या पवित्र स्नाना आनी जेजूच्या मोर्ना निकिपिण्या मदें खूब संबंद आसा. जेजूक निकिपितात तेच पोरी आमच्या पवित्र स्नाना समयार आमकां बुडोवन काडल्यांत आनी तेन्ना आमी ताचे बरोबर मेल्यांव आनी ताचे बरोबर निकिपिलोलीं जाल्यांव. आमच्या पवित्र स्नाना समयार मारिया आमकां आपल्या गोपांत घेता. हांव जेजूचे कुडीचो सांदो, हांव मारेचो पूत वधू. म्हज्या आकांता वेळार ती म्हाका आपल्या गोपांत घेता. मागणें. पवित्र स्नाना वरवीं जेजूचे कुडीचो सांदो जाल्ल्याक म्हाका मारिया तुज्या गोपांत बाळगून दवर आनी जेजूच्यो आज्ञा सांबाळूंक म्हाका आदार दी. काकलूत आमची कोर सोमिया. काकूत आमची कोर. 14वें स्थान जेजूक फोंडांत निगिपितात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. सोनवार सोल्ल्या उपरांत वचून जेजूचे कुडीक पोरमोळ लावचे खातीर मारी मागदालेन, जाकोबाची आवय मारी आनी सालोमे हांणी तें नोग विकतें घेवन हाडलें आनी फांत्या पारार उठून सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सुर्या उदेवंक फोंडाशी पावलीं. तीं एकामेकाक म्हणत, फोंडाच्या तोंडावेली फातोर कोण आमकां दुखलून दितलो. पूण नदर मार जाल्यार फातोर दुखल्लोली तांणी देखली. ती तर बरीच व्हडली आसली. फोंडांत भितर वचून धवे आंगळे न्हेसलोलो एक तोरनो धाकटो उजव्यान बसलोलो तांणी देखलो आनी ती कांपली. पूण ताणें म्हणलें, भिये नाकात. कुर्सार किडायलेल्या जेजू नाजारेतकाराक तुमी सोदतात. तो जिवंत जालो, तो हांगा ना. एके वाटेन जेजूक सोदतल्यांक तो मेळटाच. आडकोळी केद्योय जावं, फातोर कितली व्हडली जावं, भियेवची गरज ना. ती दुखल्लोली मेळटली. दुसरे वाटेन जेजू आमकां फोंडांत मेळचो ना. तो जिवो आसा. आयज तो म्हाका देवाच्या उतरांत, संस्कारांनी, मिसाचे बेटेंत आनी केरीत भाशेन भावा भयणाच्या जिवितांत मेळटलो. फोंडांत सोदूंक वचपाची ताळणी म्हाका बोगोर बोगोर येतली. पूण हांवें ताका जिव्या मोदेंच सोदपाचो. मागणें. तुका सोदूंक म्हाका ओड सोमिया. तुज्या उतरांत, संस्कारांनी आनी मिसाचे बेटेंत तूं जियेताय. तुंय तुका पळयोवंक, अनुभवूंक म्हजो बावाट जिवो कोर. सोमिया आनी केदीत भाशेन जिव्या मनशा मोदें तूं म्हाका मेळ जेजू. काकलूत आमची कोर सोमिया. काकूत आमची कोर. कालसान सोदूच आसल्या तुका
सोर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून आनी ताचें कोस्ट मरण पुनर्जिवनपण नियाळून म्हज्या पवित्र स्नानाच्या आपोवण्याचेर आनी क्रिस्ती जिविताचेर हांवें हे कुर्साचे वाटेन नियाळ केला. तुजो पूत आमच्या काळजाचो उजवाड, मोनाचो प्रकाश आनी कुडीचो पोरसोळ, तोच आमचे जिणेचो सूर्य जावंक निर्मी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. पाप साहेबाच्या इतिहासा पासत एक आमचे बापा एक नामान बरे भेटो. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी. आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तालनेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बायगन मरे देवाचे माये, आपापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आनी सदां सदां काल. आमेन. बापाची ताची पवित्र आत्म्याची. गीता सॉन्ग I-20. सगळे तुझे ओगमान, मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुझ्या वायटां गुणाचे योगत दिता. आत्म्या म्हज्या काळजांतल्यान देवाचे उपकार आठय. आत्म्या म्हज्या काळजांतल्यान देवाचे